देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक देव मात्र एकलो विश्वासी ताणें ताच्या एकल्याच पुताक आम्हा सर्वांक दिवंक फाटीं सरोना. मनीस जावन देवच मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. हे ताणें ताच्या पुताक क्रुसार बली पेटोवच्या मुखांत्र तो विश्वासी म्हणून दाखोवन दिला. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, 2 संगती आयचे शुभ वार्तेंत आमी पळोवंक येता. एक जुदासो विश्वासघात आणि पेद्रूची 3 पोटी नाकारणी. जेजून ताच्या सिसांक विंचलेले जावन आसा, ताच्या सांगात आसूं आणि ही सताची शुभ वार्ता परगट करूं. 3.5 वर्सां मुसर जेजू संगे आसलेले सीस एकलो पयशां खातीर जेजू कुस्सू विकता. आनी एकलो आपुणूक जेजू कोण म्हणून नेना म्हणून 3 पोटी सांगता. आपल्या वयरच आण घालून तो सांगता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जायतले पोटी विश्वासाचें प्रमाण आमी करता. प्रत्येक रितीन आमकां मेळ्ळ्या त्या सक्रामेंता वेळार न्हय, सक्रामेंता वेळार आज आमी आमकांच विचारया, ट्रुली आय एम फेथफूल जावन आसांगी, न्ही जावन हांव विश्वासी जावन आसांगी. म्हाका मेळ्ळ्या सक्रामेंतांक म्हज्या जिविता मुखांत देवाची महिमा परगट जातात गी. ह्या हर एका वेळार सैतानाची महिमा परगट जातात म्हज्या जिविता मुखांत. हांव उजवाड जायचे आसलो, पूण हांव हर एका वेळार काळोख जावन आसांगी. हें मस्तू गरजेचें मोगाच्या भाऊ भयणी. हें कित्याक अशें घडटा? देवाचें योजन कळीत नासतना जावन आसा हें. ह्या म्हज्या अज्ञाना वरवीं हें जावन आसा. कारण कितें गे म्हळ्यार सताची शुभ वार्ता परगट जायना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, 2 संगती देवान एक मोनयारपण आमकां दिलां. क्रिस्ताची महिमा परगट करचे पासून. आमी विश्वासी जावन पयले रावात जाय. एक मुनियारी जावन म्हाका देवान विंचला. पयलें जावन हें मुनियारपण देवाचें योजन आमकां कळीत जाताना पयलें आमी ह्या संवसाराक विधेय करूंक आसा. देवाचो मोग करचें म्हळ्यार जावन आसा पयलें आमी ह्या संवसाराक मोरचें. फिजिकली जावन मोरचें न्ही, आत्मीक रितीन आमी मोराचे. हो संवसार खंडीत जावन आमकां देवाचो मोग करूंक सोडिना. आमी हर एका वेळार अविश्वासी जाता. विश्वासांत घात करची जाता. कारण कितें गे म्हळ्यार दुडू. पयलें जर तर आमी पळोवंक गेल्यार जुदासाचे निराकारणे कित्याक गे म्हळ्यार तो विश्वासघात कित्याक करता गे म्हळ्यार ताका दुडवाचो मोग. ताका स्थानमान वस्तू गरजेचें आसले. आज दुडवाचो मोगूच सर वायटाचें मूळ मोगाच्या भाऊ भयणींनो. ह्या शेदरलेले साबार जण भावार्थाचे वाटेंतल्यान पयस सरन गेल्यात. साबार जण. आणि आपली काळजां साबार कश्टा दुखांनी तांणी शिनून घेतल्यात. आज आमी पळयता जर तर आमी हे आमकां दिल्लें मुनियारपण आमकां पयशे, आमकां स्थानमान वस्तू गरजेच्यो जाल्यार खंडीत जावन आमी विश्वासघात करता. आनी आमच्या मुखांत देवाची महिमा परगट जायना. माघार सैतानाची महिमा मात्र परगट जाता. आनी दुसरें आमी पळयता पेद्रूची निराकरणी. तो म्हणटा, "सोम्या तूं खंय वेताय थंय हांव वचोंक तयार आसा." पूण जेजू ताका म्हणटा, "हेज्या तूं 3 पोटी कोंबो सात घालच्या पयलें म्हाका 3 पोटी तूं नेगार करताय." मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी आमच्या जिविता मुखांत्र कितले फावटी जेजूक नेगार केला कोण. हर एका वेळार पातक करतना आमी जेजूक विसरत आहोत. जेजू कोण म्हणून आमकां गोत्तू ना. देवान केल्लें तें त्या एक वर्त्या कामाक न्ही जावन आमी रिजेक्शन केल्लें बरी. कितले पातक करता, कितले गलीज आमी जिणी जियेता. हे जेजूचे निराकरणी न्ही गी. देवान म्हाका आनी तुका रचलेलें ताचे सांगात आसूं. आमी एक उजवाड जावन आसूंक मोगाच्या भाऊ भयणीनो. ह्याच आमी चिंतया सोम्याचो मोग, देवाचो मोग आमी चिंतीचे तो विश्वासी जावन आसा. आमी पातक करतना, आमी गलीज जिणी जियेतना, आमी स्थानमान ह्या संवसारांत सोदतना हर एका वेळार
आमी पेद्रून केल्ले बरी आमी नाकारताव मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आज सोम्या कडेन बोगसाने मागया. जर तर आमी जुदासा बरी आनी पेद्रू बरी जर तर आमचे मोन आनी आमचे काळीज आसा जाल्यार आमी असल्या परिस्थितीत सिरकावून गेल्या जाल्यार सोम्या कडेन आदार मागया, पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. ह्या परिस्थितीत हांव मोगाच्या भाऊ भयणीरो बाचाव करूं कोणाकच साथ दिना म्हाका आनी तुका. पगार क्रिस्ता जेजू सोडल्यार कोणाकच साथ दिना. पवित्र आत्मो सोडल्यार कोणाकच साथ दिना जाय जाल्यार कृपा आमी मागया. आमकां देवान विंचलेलें जावन आसा. ताचे सांगात आसूं. ताची महिमा गाजोवंक आनी सासणाचे जिवी जोडूंक मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमी संतोशान आसूं. पूण आमी ह्या संवसार आमकां संवसाराक जर तर आमी भुल्ल्या जाल्यार देवाची कृपा मागया हांगासर भायर येवंक आदार सोदया. आमेन.